అది నాలుగు ఫుట్బాల్ అది అయితే तुम्ही कोई तेम सोडला मी नागझर ते कासारवडणे ऑड मिक्सिंगचं काम हातीन घेतलेलें आसा। हांव सराक थँक्यू म्हणटा आनी हे काम बरे भशेन जावनी अशें देवा प्रार्थना। आयज हांगा नागझर जंक्शन टू पूर्व कासारवडणे हेल्थ सेंटर ऑड मिक्साचें काम सरान हातीन घेतलेलें आसा। खरी बरी गजाल आसा, पूण अशें सांगूंक सोदता की आमी जे काम केलां पळय ते आमी तशें सॅटिस्फायड ना की लोकांक जे जाय आसले पळय ते कामात जे जावंक गटर कोणाक जाय आसले हे जाय आसले ते जावंक ना आनी आमकां सांगले शिवाय जे खंय गरज ना थंय अननेसेसरी थंयसर गटर केल्या आनी खंय गरज आसा पळय थंयसर जावंक ना की पावसान जो प्रॉब्लम जाता पळय तो आमीच फेस करता। लोक आमकां सांगपाक येता, पंचायतीन आमकां हें करपाक येता की उदक रस्त्याचे धोपारभर उदीक भरता, तितून गाडयो वयच्यो पडटा। ते मेन म्हणजे गटर खंय जाय पळय थंय गटर जावंकूच ना। हांव सराक रिक्वेस्ट करता की तांकां इन्स्ट्रक्शन दिवचें एक आनी हांकां की तेंच्यांनी तें काम हें करून घेवचें तेंचे कडल्यान। नमस्कार, आयज आमी पेडण्या हे आमच्या कासारवडण्यातील नागझर आयज हे रोड हॉट मिक्स हे काम आयज चालू केल्लें आसा आनी तेका उजगाटनाक आमच्या कासारवडण्याचे सरपंच, डेप्युटी सरपंच तशेंच मेंबर्स आनी तशेंच गांवचे म्हाजे भाव आनी भयणांनो आयज सगळे हांगासर जमलेले आसा। कित्याक ही कामां आतां ही जी पळय आतां सरपंचान एक हे काडलेलें आसा की ते गटराक लागून हो सर्वे हेच्या पयलीं जाल्लो आनी तेन्ना हे काम जाल्लें हे करून आयज एज फास्ट हें काम चालू केल्लें आसा। हेजे फुडें जे पळय गटराक खंयसर जाय ते लोकल सॅटिस्फाय ना थंयसर परत सर्वे करून ते परत तेजे गटराचे परत हे करून घेतलो हांव। तशेंच जी काय आयज कामां सगळ्याक चलता ती बऱ्या हितून आमच्या BJP सरकार जे आयज आमचो डायनेमीक प्रमोद सावंत सर आयज बरें काम करता, जे आयज आमच्या जाता इतले आमची कामां खुबशी एवरीडे आतां आमी फावंडेशन स्टोन करीत आसा। आमच्या खुबश्यो गोश्टी आतां आमच्या हितून चालीक लागलेले आसा कामां आनी अशीच कामां आमची आसतली। तशेंच आयज आमचे सरपंच मेंबर सगळे बरें काम करता, अशेंच तेंच्यांनी काम करचें आनी जे पळय तुमकां काम कितें जाय लोक सॅटिस्फाय ना ते सर सॅटिस्फाय जावपाक तुमी वावुरचें बरें आनी हांवूय तुमच्या वांगडा बरो वावुरतलो आनी बरें काम करून घेवया आमी। अशेंच तुमी रावचें बरें आनी जे पळय लोकांक जाय ते आमी करून दिवया। इतलें सांगता म्हाजी 2 उतरां सोंपता।